हे कार्यक्रम ज्या सांगा संपन्न झाले असा आणि आजच्या दिवसाक आमच्या देशाचे पंतप्रधान नरेंद्रभाई मोदी साधारणच्या 11:30 वरांचेर किंवा 12 वरांचेर साधारणच्या या दरम्यान की संबंध देशाक संबोधित करतले होय कार्यक्रम आजच्या आमकां लायव्ह ताजो अनुभव आमकां घेवपाचो आसा आणि त्या दृष्टिकोनांतल्यान आमी सगळे जमले आसात। आमकां गोंयाक जर विचार केलो जर जायत ती जाल्यार बिरसा मुंडा कोण हो थोडोसो आमकां उशिरा कळ्ळें आसा, पूण ताचे फाटलीं कारणां आमकां ती आमी समजून घेवपाची गरज आसा। तर फाटल्या म्हयन्याक मन की बात हो कार्यक्रम जो जालो त्या कार्यक्रमात आमच्या देशाचे पंतप्रधान नरेंद्रभाई मोदीन 2 गजालींचो उल्लेख केलो। तो म्हणजे फाटल्या 30 तारखेर सरदार आणि ते करता आसतना आजच्या दिसाक म्हणजे 15 तारखेक की आज बिरसा मुंडा भगवान बिरसा मुंडा हांची जयंती आमी देशवासियांनी मनोवपाक जाय अशा तरेचो आग्रह जो आसा आमच्या देशाच्या पंतप्रधान नरेंद्रभाई मोदीन आमकां केल्लो आसा। ताजे वयल्यान विशेष कितें तरी म्हत्व आसा हें आमकां लक्षांत येता की जाचो उल्लेख जो आसा जाचो आग्रह जो आसा आमकां जो कार्यक्रम करपा खातीर आग्रह करता आमच्या देशाचे पंतप्रधान आणि तो म्हणजे बिरसा मुंडा। बिरसा मुंडाचें चरित्र जें आसा आज आमी एक अवघ्या 15 मिनटांनी 20 मिनटांनी सांगून ताजो संदर्भ आमकां लक्षांत येवचो ना। हांव हांगा जे उपस्थित आसा ते भाव जे भयणी आसा तांकां एक आग्रह करता की तुम्ही सगळ्यांनी जे आसा न्ही युट्यूबाचेर किंवा या बाकीच्या सोशल मिडियाच्या माध्यमांतल्यान आसा न्ही की सगळ्यांनी ओपन करचें आनी बिरसा मुंडा कोण हाजे सादारणशें जीवन जे आसा न्ही समजून घेवचें आणि तातूंतल्यानच जे आसा न्ही ताजो अर्थ आमकां समजून येतलो आणि आमकां गोंयवासियांक देशवासियांक आसा आमकां बिरसा मुंडा पासून जे आसा न्ही एक स्फूर्ती आमकां सगळ्यांक घेवपाची आसा आणि आमकां सगळ्याक देश आमचा फुडें व्हरपाचो आसा ह्या दृश्टीन म्हत्वाचें आसा। बिरसा मुंडाचें जीवन जे आसा न्ही फक्त 25 वर्सांचें म्हणजे आज कल्पना करात न्ही म्हणजे आजचो 25 वर्सांचो तरुण आणि एखाद्या ग्रामीण भागातल्या एखाद्या ट्रायबल कुटुंबाक जन्म आयलो एक अशिक्षित जे समाजाक जन्माक येवपी हो तरुण आसा आणि कितें म्हण कोण खबर ना आमकां पण त्या वेळाचेर आज ताका भगवान जी उपमा दिली वता आणि त्यामुळे आज आमी अनेक देवाचे अवतार पळयता तशाच तरेचो हो एक देवाचो अवतार जावन जो आसा न्ही की भारताच्या देशाच्या स्वातंत्र्या खातीर स्वताक झोकून दिवपाक जाय आणि तशा तरेची एक प्रचंड मोठी जे फौज उभी करपाक जाय या निश्चयान भायर सरलो तरुण आसा। अगदी ज्या तरेन तांचें प्राथमीक शिक्षण माध्यमीक शिक्षण आणि शिकता आसतना जो आसा न्ही संघर्श करपाची वृत्ती आणि सादारणसो जो म्हणजे ग्रामीण भागांक आसल्या कारणान जल जमीन आणि जंगल हाचें रक्षण करपा खातीर जाचो संबंध मातीशी येता जाचो संबंध शेतीशी येता आणि या शेतीची मातीची रक्षण करपा खातीर जसं न्ही की आपल्या गांवच्या लोकांचे रक्षण करपा खातीर ब्रिटिशां पासून जसं न्ही प्रचंड मोठी फौज तांणी उबी केली आणि गांवांत ते असल्या कारणान की जेचे कडेन भाले चलोवपाची जी तरबेज ते असल्या कारणान आसा त्या भागातले तरुण आसा की गनिमी काब्याच्या माध्यमांतल्यान उपेग करून की असंख्य जे आसत ब्रिटिशांक सळो की पळो करून सोडले आणि याच्या सादराचेर प्रचंड मोठे जे सैन्य जे आसा न्ही की बिरसा मुंडान आपल्या ताकदीचेर उबे केले आणि ब्रिटिशाची लढो दिवपाची सुरवात केलो आणि हे कालखंड जो आसा न्ही 19 वर्सां ते 24 वर्सां पर्यंत जे चल्लें आणि अशा तरेचे तांणी ब्रिटिशांक सतायता आसतना ताणें ठरलें की हो मनीस जर आमकां अशा तरेचे मोठे सैन्य उबे केले जर जायत आमच्या दृश्टिकोनांतल्यान खूब मोठें चॅलेंज आव्हान उबें जातलें आणि भारताक जसं राज्य करपाक आमकां कठीण जातलें म्हणजे इवन त्या भागांत राज्य करणें कठीण जातलें आणि अशाच तरेचो की संकल्प तांणी केलो आणि आमकां खबर आसा
की प्रत्येक समाजात प्रत्येक मनोवृत्तीचे वेगळे वेगळे लोक असतात आणि त्यातून सुद्धा जसं नाही की स्वार्थी कपटी जे लोक असा की बिरसा मुंडाच्या सैन्याक सुद्धा काय पर्सेंट अल्प पर्सेंट उरले आणि त्यांच्या फितरी पण असा बिरसा मुंडाक ब्रिटिशांनी पकडले आणि ताजे उपरांत जे आसा न्ही की ताका जेलींत घातलें आनी जेलींत ती विश घालून जे आसा न्ही ताजें जीवन सोंपयलें. हो ताजो 25 वर्सांचो जीवनपट म्हणजे हांवें जे सांगलें आसा न्ही ते सबंद 19 वर्सां ते 24 वर्सांचो जीवनपट जो आसा न्ही आमी सोशल मिडियाच्या माध्यमांतल्यान युट्यूबाच्या माध्यमांतल्यान आसा न्ही अवश्य पळोवचो अशें म्हाजें म्हणणें आसा. आनी ताजो ताजी प्रेरणा घेवन जे आसा न्ही आमचे पेडणे आसूं दी गोंयाक आसूं दी भारताक आसूं दी अशा तरेचे बिरसा मुंडा समाजामध्ये जन्माक येवपाक जाय हो एक हावेस आमी लक्षात दवरून आमी हे सगळें काम करपाची गरज आसा. आणि त्या दृष्टिकोनांतल्यान भारत सरकार आसूं दी गोंय सरकार आसूं दी प्रत्यक्षांत हांव आसूं दी की त्या दृष्टिकोनांतल्यान ही बिरसा मुंडा जयंती मोठ्या दबाज्यान सेलिब्रेट जावची हो आमचो उद्देश आसा. ज्याच्यामुळे बिरसा मुंडाचे व्यक्तिमत्व बिरसा मुंडाचे गुण बिरसा मुंडाचे जे कौशल्य जे आसा ते आज आमकां गोंय किंवा भारत देश स्वतंत्र करपाची वेळ आज आमचे कडेन समस्या ना पण आज वेगळ्या प्रकारची समस्या आसा. त्या समस्येक तोड दितले जाल्यार जायत न्ही एक आदर्श व्यक्तिमत्व बिरसा मुंडा सारखे नागरीक जसं आमी आमच्या राज्यामध्ये देशामध्ये आमी निर्माण करपाक शकले जर जायत न्ही या देशाचो निश्चितपणे जे आसा न्ही विकास जातलो या दृष्टिकोनाचे आमकां प्रयत्न करपाक जाय. आता ह्या सगळ्या गजाली संदर्भात करता आसतना पयलीं हो विशय आमी सुरवात केलो फाटल्या साधारणचे म्हयनभर सबंद गोंयाक आमी की अशा तरेचे आज जे रॅलीचो समारंभ एक ऐतिहासीक रॅली सुरू जातली. हांव ऐतिहासीक रॅली इतल्या खातीर म्हणटा की आज पर्यंतच्या गोंयच्या इतिहासांत 7 ते 8 हजार मोटरसायकलीचे पायलट घेऊन 100 दीस एखाद्या विशयाची संदर्भातली यात्रा जाली अशा तरेची घटना गोंयच्या इतिहासांत तरी हाज्या पयले केन्नाच ना अशें म्हजें स्वताचें मत आसा. आणि तो त्या गजालीचो विचार करपाक जाय. आता विचार करता आसतना समजा 8,000 जे आसा लोक आसा ते आज सादे 6 फुडले येणारे 6 दीस आसा मोटरसायकलीचे पायलट घेऊन फुडें वतले आणि त्या दृष्टिकोनांतल्यान आमी विचार करतले की साधारणचे 1 लाख लोकांपर्यंत जे आसा न्ही की बिरसा मुंडा कोण हाच्या संदर्भात तो विशय आमकां पावतले जायत जाल्यार सोशल मिडियाच्या माध्यमांतल्यान त्या रॅलीचे फोटो जावं आजच्या फंक्शनाचे फोटो जावं किंवा फुडल्या येणारे जे 6 दिसांचे फोटो आसतले सबंद गोंयच्या जनतेपर्यंत पावचे आणि तातूंतल्यान बिरसा मुंडा सबंद गोंयभरांतल्या प्रत्येक मनशापर्यंत पावचो हो आमचो संकल्प आसा आणि तो संकल्प पुराय करपाचो. आता त्या निमित्तान आसा आमी कांय गजालींचें चिंतन करता आणि सतत चिंतन करत आसा. आज म्हजे सारको तरुण जो आसा की हांव केन्नाच म्हणटा की सुरवातेच्या कालखंडांत जे आसा न्ही राजकीय क्षेत्रांत हांव अपघातान पावलो की आनीक जर म्हजो उल्लेख जो आसा सामान्य मनीस सामान्य म्हणजे हय हांव सामान्य मनीसच की अनेक वेळाचेर की जे समाजाचे प्रश्न समाजाचे समस्या समाजाचे दुःख जे आसा न्ही हांवें म्हज्या आज ह्या पोजिशनाचेर आसतना हांव समाजाचे म्हजे बालपणाचे दीस आसा माझ्या गांवांतले दीस आसा माझ्या आजूबाजूचे दीस आसा न्ही त्या प्रत्येक मनशाचें जीवन जे आसा न्ही हांव पळोवपाचो प्रयत्न करता. जर त्या प्रश्नाची वाचा जर हांव फोडूंक शकना जर जायत त्या समस्याचेर निदान हांव दिवंक शकना जर जायत जाल्यार हांव ह्या राजकीय क्षेत्रांत सामाजीक क्षेत्रांत हांगा रावन जे आसा न्ही हांव खंयच्याच कामाचो न्ही अशें म्हाका दिसता. आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान जे जे प्रश्न म्हाज्या समोर येता त्या प्रश्नाचें उत्तर हांव सोदपाच्या दृश्टिकोनांत प्रयत्न करता. तातल्या सुरवातीच्या कालखंडामध्ये मात्र म्हाका प्रश्न जो पडलो आदी म्हज्या गांवांतल्यान जर हांव 10 किलोमीटर जर चलत शाळेंत वता आनी 10 किलोमीटर जर परत शाळेंत येता म्हज्या बापाय कडेन सायकल सुद्दां दिवपाची जर हिंमत नासत ताकद नासत जर जायत त्या परिस्थितीत जर हांवें शिक्षण घेतलें आसत जर जायत जाल्यार म्हज्या गांवांतल्या शिक्षण आज ह्या पोजिशनाचे असो वापर करून आसा न्ही की हांवें सगळ्या प्रकारच्यो फेसिलिटी दिवपाक जाय आनी हो एक संकल्प जो आसा हांवें म्हज्या मनाक धरलो आनी तुमकां सांगपाक आनंद जाता की आज गर्वान सांगपाक येता आज आदर्श ग्रामाक जे बलराम शिक्षण संस्थेच्या माध्यमांत आसा गोंयाक अशा तरेचे एक आदर्श अशें शिक्षण संकुल जे आसा सबंद गोंयच्या आनी रिमोट भागांतल्या लोकांच्या की आज प्राथमीक पासून आसा
नीट आणि जेई एक्झामीच्या ट्रेनिंग सेंटर पर्यंत उभे करपाची क्षमता पडली, ताचो म्हाका अभिमान आसा. आज गोंयच्या संस्कृती संदर्भात जर आमी विचार करत असताना गोंयची मूळ संस्कृती आसा ताचो प्रश्न आमकां पडटा. आज आमीच सांडले आमचे गांवपण मनीसपण, गांवच्या मनशाक जगोवपाची जी आमची परंपरा आसा ती आज खंय आसा असो प्रश्न पडटा. आज आमी शिकले सवरले, आमी आर्थीक दृश्टिकोनाच्यान सक्षम झाले, पण आमच्या गावातलो एक सर्वसामान्य मनीस आसा, एक 2% 3% मनीस आसा आजही आपल्या झोपडीमध्ये आपल्या घरामध्ये आसानी रडत संकुचित आसानी रडत बसो आसा. आपण कोणाकडे निघपाचे म्हणजे तो आपली समस्या मांडूंक शकना, जे दुःख दरिद्री घेऊन बसता. आणि जर आज काळात जे आसा गोंय स्वतंत्र 60 वर्सां 70 वर्सां जाता, देश स्वतंत्र पडटा, आमचं मूळ जर भारतीय आसा, मूळ गोंयकार जो आसा असो हताश निराश आसा जर जायत माझी स्वतःची प्रामाणिक इच्छा आसा की आम्ही राजकीय क्षेत्रामध्ये आम्ही फेल ठरले अशें म्हणपाची माझी म्हणणी आसा. आसपाक जायना खरें म्हणजे गोंय जेन्ना सुशिक्षीत राज्य म्हणटा तेन्ना अशें म्हणचे आसपाक जायना. आम्ही अनेक वेळाचेर आमचे डेप्युटी कलेक्टर मामलेदार सांगतले की आम्ही सरकारच्या अनेक योजना आसात आणि शेवटी ह्यो योजना ज्यो आसा ती कागदी घोड्याक आसा की एखादो जर कागदी घोडो नासत जर जायत तुका ते घर मेळूंक शकना, ताका ती स्कीम मेळपाक शकना. आणि मूळ तो गोंय म्हणजे एखाद्या भाटकाराच्या घरां आसतलो, एखाद्या हातूंत आसतल्या अनेक प्रकारचे समस्या आसतल्यो. म्हणून आम्ही विचार केलो जर आमचो मूळ निवासी आमचो जो गोंयकार जो आसा असो आसा जर जायत की जुन्या काळामध्ये कोणीच मनीस आसा तो सरकाराचेर डिपेंड नासतालो, सरकाराचेर अवलंबून आसतालो. आम्ही एखाद्या वेळाचेर आमच्या घरांत जर साखर नासत जर जायत आमची भाव भयण जी आसा न्ही फाटल्या घरांतल्यान शेजाराकडे वताली आणि ती साखर हाडटाली. तो केवळ साखरे पुरतोच विशय नासतालो, तो तांदळा पुरते आसतालो. बाकी अनेक प्रकारच्यो गरजो आसा आपलो शेजारी मुक्त करतालो. गावामध्ये माणुसकी असली, गावामध्ये गावपण असले, गावामध्ये मनशाक जगोवपाची ताकद असली. आज खंय गेली ती? आज जर आम्ही इतले सुशिक्षित म्हणटा आमचे 4 पयशे आयले जर जायत, म्हजो शेजारी रडटा असो जर जायत म्हाका काय दिसना. म्हणजे ती परिस्थिती, त्या परिस्थितीचेर मात करपा खातीर आम्ही ठरयलें की श्रमधाम केवळ एकच संकल्पना की श्रम केल्लें, कश्टान दिल्लें घर आणि ते मनीसपण जगोवपा खातीर, गांवचें गांवपण जगोवपा खातीर, गांवच्याच मनशाक जगोवपा खातीर दिल्ली आमची एक संकल्पना आसा ती पुनर्स्थापित करपाचो म्हणजे प्रयत्न हीच आमची संकल्पना आसा. आज लोकोत्सवाचें निमंत्रण आमकां दितात. आज गोंयचो संस्कृतीचो ऱ्हास जायत चल्ले आसा. गांवचें गांवपण, गांवचें मनीसपण, गांवची संस्कृती आसा ती नाश जायत चल्ली आसा. आज आमी समजा एखाद्या मनशाची संबंध रायले जातात भायर राज्यांतलो, आमची दोस्ती जाली आसा ती पयलो तो प्रश्न विचारता गोवा की फेनी की बोतल लाया क्या? अरे बाबा ना हांव ड्रिंक्स घेना अशें म्हणल्यार ताका पटना. की तो म्हणटा की गोंय म्हळ्यार सगळे बायलोय सोरो पिता, दादलेय सोरो पिता आणि सगळ्या प्रकारचे म्हणजे मौज मजा करपाचें ठिकाण म्हळ्यारच खंय, धिंगाणा घालपाचें ठिकाण म्हळ्यार खंय जाल्यार गोंय ही एक मानसीक आसा. पण जावं आमी पेडणे आसूं दी, आमचे काणकोण आसूं दी, सत्तरी आसूं दी, बिचोडी आसूं दी, सावड्डी आसूं दी, अरे आमच्या गावांनी जे लोक आसा इतले मनीसपणान आमच्या संस्कृतीन ओतप्रत भरलेले आसा. हे गांवपण मनीसपण आमची संस्कृती आम्ही जगा समोर आम्ही केन्ना दाखयतले. आपण या ठिकाणी आपण सर्वांना सादर करूया.
और कमाई का लाभ तभी मिल पाता है